बाबा भयणीनो सगल्यांक तुमकां मना काळजांतल्यान येवकार जेजू सांगाता वेळ सारूंक सगले भक्तीन आनी भावार्थान ताच्याच बरोबर आमी हो वेळ सारुया आनी सुरवातेक हें गायन गावून ताची बजवण आमी करुया. जेसू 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 शांतीची तूं जोर आमचे भितर शांतीची तूं जोर आमचे भितर सदांच ती वाहुती दवर सदांच ती वाहुती दवर जेसू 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 काळजाची शांती आमची शक्ती काळजाची शांती आमची शक्ती दीस राती आमकां तूं दी दीस राती आमकां तूं दी जेसू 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 बापाची शांती आमचेर रोखोय बापाची शांती आमचेर रोखोय झुजाची मोहडा उबोय झुजाची मोहडा उबोय जेसू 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 शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय शांतीच्या रस्त्यान आमकां चलोय सासणाचे शांतीक पावोय सासणाची शांती पावोय जेसू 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 भोव पवित्र साक्रामेंतान पवित्र उंड्यान शांतीचो कुंवर आमचो देव आमचे मदें हाजीर आसा सगले खालतिकायेन आमची मान बागावून ताका आमी आमचो व्हडलो नमस्कार करुया.
आमच्या जेजू सांगाता आमी वेळ सारतना ताका आमचो व्हडलो नमस्कार गावुया. Namaskar Tuka korta Amcho mok Tuka dita Namaskar Tuka korta Amcho mok Tuka dita. आमच्या जेजू सांगाता वेळ सारतना पयले सुवातेर ताचे बोगसणे आमी मागुया. दुसरे सुवातेर ताका आमी दिनवासुया. तिसरे सुवातेर ताचे उतर आयकुया. आनी चवथे सुवातेर आमची खालती मागणी ताचे मुखार दवरुया. आमचो देव बोगसण्याचो देव. आमी चुकता तितले फावटी तो आमकां बक्षिता. कित्याक आमकां बक्षिल्या बगर ताच्यान रावूंक जायना. कित्याक ताणें आमचो मोग केला. त्या वेळार ह्या ताच्या बोगसणाची खबर ताच्याच बऱ्या उतरांतल्यान आयकुया. जेजू आर्जेन्टिनाच्या दोंगरार काडून गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगलो लोक ताचेशी जमलोलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्र्यांनी आनी फारिजेवांनी पोरद्वारांत सांपडलेले एके बायलेक हाडली आनी मोदें उबी केली. तांणी तांकां म्हणलें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोद्वारांत सांपडल्या. शास्त्रांत मोजेसान असल्या फातरावन मारच्याक आमकां फरमायलां. तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलांट घालूंक एक कसलेंय नीब सोदून काडच्याक तांणी अशें म्हणलें. वडोव घालून जेजू आपल्या बोटान जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कडेन विचारीत रावले देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हणलें, तुमचें मोदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातर मारचो. आनीक एक पावट वडोव घालून तो जमनीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सगले एका फाटल्यान एकलो कोडसरून गेले. ओदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मोदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हणलें, बाय, ते खंय गेले? कोणेच तुजेर खास्तीचें फॉर्मण मारूंक ना? तिणें म्हणलें, कोणेच ना सायबा. आनी जेजून म्हणलें, हांवूय तुजेर खास्तीचें फॉर्मण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. पातोक करता तेन्ना पोद्वाराक सांपडलेली वस्तोरी सांपडली. तिका जेजू सरशी हाडली. ती लजेक पडली. जेजून तिका खास फावो करूंक ना. मनीस तिका खास फावो करूंक सोदी. बाय, कोणेच तुजेर खास्तीचें फॉर्मण मारूंक ना. वच आनी ह्या फुडें पातोक करिनाका.
मोगाच्या न्हू आमी पातोक करता पूण कोणाक सापडूंक ना आमी पातकां करता पूण कोणूच मनीस नकडो आमी पातकां करता पूण लॉड्जेक पडना आमकां बोगसणें आसा कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं हो जेजू आमकां बक्षिता आमचेर फॉर्मोण मारिना ह्या वेळार आमी सगल्या आमच्या पातकांची दूख धरून बोगसणें मागुया कितलींच आमची पातकां केदी व्हडली आमची असोकताय ह्या जेजूचेर नदर मारून ते प्रोद्वाराक सांपडलेले वस्तरे भाशेन आमी ताचे मुखार आसा पातकी असोक्त सकला जमनीर पडलेली आनी बोगसण्याच्याच मनान हे बोगसण्याचे गायन आमी गावुया Gesù Moshe tu cerau pateta Bóg sok moci i sogli patka Ducam dortan Niceva portan Sogli patan Bogos murmatan Ducam dortan Niceva portan Sogli patan Bogos murmatan आमच्या दोनया जेजूक आमी दिनवासूंक फावो कितलें ताचें बरेपण कितले ताचे उपकार आमी घेतल्यात कित्याक आमची मागणी जाय ती आमच्यो गरजो जाय त्यो जितल्यो आमच्यो गरजो चड तितली आमची दिनवासणी व्हड जितले आमी गरजेक सांपडल्या तितली आमी ताका दिनवाशी जावंक फावो मोगाच्या न्हू सगळेच मनीसकूड कोवीड-19 पिडेक सांपडले जायतीं आमची भाव भयणां हे पिडेक सांपडोन मरून गेलीं आमची वळखीची आमची इश्ट मित्रां आमची सोयरीं आमची शेजारी आनी आमची चड मोगाचीं घरचीं खिणा भितर नाच जाली हे वायट मारेकार पिडेन तांकां गिरासली आमी जिवी आसा देवान आमकां हे पिडेंतली राखली आनी सांबाळली
घोडे आमी पिडेंत आसल्या हॉस्पिटलांत आसल्या दोतोरां नर्सी वरवीं ह्या जेजून आमची सेवा चाकरी केली आमकां पेकोवणी फावो केली जेजू हे पिडेंतली तुवें आमकां राखली आनी सांबाळली देखून तुजे उपकार आठयता जायत्या बऱ्या मनशांनी गरजे आकांता वेळार ह्या पिडेच्या काळांत आमकां आदार फावो केलो आनी करीत आसात जायतीं बरीं मनशां उदार काळजान सेवा चाकरी करतात जावं ते आमचे नर्स जावं आमचे ते दोतोर आमचे सायंटिस्ट जाणार वावुरतात मनशाचो जीव राखूंक आमचो जीव राखूंक जेजू ह्या तांच्या बऱ्या वावरा पासत तुजे उपकार आठयता आमी पिडेंत आसली तेन्ना आमच्या घरच्यांनी आमच्या शेजाऱ्यांनी आमच्या वळखीच्यांनी इश्ट मित्रांनी सोयऱ्यांनी आमची खबर घेतली आमकां जायतो आपलो धीर आनी आदार दिलो तांचे पासत जेजू तुजे उपकार आठयता जेजू तुका आर्गां दिता तुका दिनवासता सगल्या आमच्या फिरगोसकारा पासत तांच्या बऱ्या वावरा पासत हें बरें मन आमचे फिरगोरचेन दिसून आयले देखून जायते जाणांनी ओगेपणान आपल्या वळखीच्यांक शेजाऱ्यांक सोयऱ्यांक दायऱ्यांक आदार केलो आपल्या घरांत आपली पिडेंत आसलेल्या भाव भयणीक सेवा दिली तांचे थंय मोग आनी हुस्को दाखयलो तांकां फावो त्या वेळार वखदां फावो त्या वेळार जेवण खाण दिलें ते सगळे आमच्या फिरगोसकारा पासत भाव भयणी पासत तुजे उपकार आठयता जायते फुडारकार घेवन वावुरले तांचे बरे सेवे पासत तांच्या उदारपणा पासत तुका दिनवासता आनीकूय जायते आमचे उपकार ह्या वेळार ओगीच रावून ह्या जेजू मुखार आमी उपकारी जावया आनी जायते ह्या काळांत आमच्या जिवितांत घडलां फामिलीन घडलां ताचे पासत आमच्या देवाचे उपकार आठोवया आनी आमच्या काळजांत एकठांवून उपकारांच्यो राशी ह्या साक्रामेंतांत हाजीर आसलेल्या जेजूक जावया आमी मना काळजांतल्यान दिनवाशी आनी गायन गावया गोवडी कितलो बरो गोवडी कितलो बरो Glory titlo boro Jesus mimoso nakatace upka
ubucar warga surga putra suruh kita jiwi moshe vadolita putra suruh kita jiwi moshe vadolita आपल्या फाटल्या दिरां सोडून नवो मार्ग दाखयता आपल्या फाटल्या दिरां सोडून खरो मार्ग दाखयता गोडी कितलो बरो जेसू सोमी मोसो म्हाका ताचे उपकार warga surga Nuri kitlo boro Jesus somi moso maka tace upkar harga surga masa rok tanto pustaha apnya mocha gotaita masa rok tanto pustaha आत्म्या मोशा गोठायता आपली गोभाय सगळ्यांक दिवून काळजी दारपणान करता आपली गोभाय सगळ्यांक दिवून काळजी दारपणान करता गोडी कितलो बरो जेसू सोमी मोसो म्हाका ताचे उपकार घुमता अर्गा सुरका गोडी कितलो बरो जेसू सोमी मोसो म्हाका ताचे उपकार घुमता अर्गा सुरगा कोवडी कितलो बरो जेसू सोमी म्हजो
म्हाका ताचे उपकार, म्हाका ताचे उपकार. मोगाच्यानो, खरेंच ताचे आमी उपकारी आनी ऋणकारी. ताचे उपकार आटोवंक आमकां गरज अशें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. दिनवासनेचेंच मन घेवन दिनवासनेच्याच मनान आनी मोगान ह्या वेळार ह्या उपकारी मनाचें ताचें उतर आमी आयकुया. जेरुजाल्याक वेता आसतना समारिया आनी गालिलिया हांचे शिमे वेल्यान जेजू वाट चलतालो. एका गांवांत भितर सरच्या वेळार कोड फुटलेले 10 जाण ताका वाटेर मेळ्ळे. ते पयस उबे रावले आनी व्हडल्यान उलो मारून तांणी म्हणलें, जेजू, गुरुस्वामी, आमची काकूट कर. ताणें तांकां पळयोवन म्हणलें, वचात आनी याज्ञिकाक तुमचें आंग दाखयात. आनी थंय वेते वाटेर ते नितळ जाले. तातूंतल्यान एकल्यान आपूण नितळ जालो म्हूण देकोना फुडें देवाक व्हडल्यान वाखाणीत परतून आयलो आनी तांच्या पांयां लागीं सोरपोट पडून ताका आर्गां दिलीं. आनी तो समारितान आसलो. जेजून ताचे कडेन उलोवन अशें म्हणलें, 10 जाण नितळ जाले न्हय, तर हेर 9 जाण खंय आसात? ह्या पोरक्या मनशा भायर परत येवन देवाची तोखणाय करतलो एकलोय दिश्टी पडलो ना. आनी ताणें ताका म्हणलें, उठ आनी वच, तुज्या बावार्थान तुका बरो केलो. धावूय जाण बरे जाले न्हय, उरलेले 9 जाण खंय आसात? त्या पोरक्या सामाऱ्याकारा बरोबर आमी खूब बरी जाल्या. आमकां देवाची पेकोवणी फावो जाली. ओत्मीक पेकोवणी, कुडीची पेकोवणी. जेजू, तुजे आमी उपकार आठयता. तूं आमचो गवंडी. ह्या वेळार आनिकूय बरी खबर देवाच्या उतरांतल्यान ह्या वेळार आमी आयकुया. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून म्हटलें, सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी व्हड भार घेवन आसात, तीं म्हजेशी येयात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. तर म्हजें जूं सोंपें आनी हळू म्हजें ओजें. देवाचें उतर हें, देवाचे व्हड उपकार. गायन गावून ह्या देवाच्या उतराक आमी आमचो भावार्थान जबाब दिवया.
जेजू तुझी उतरा काळजाचो सोंतो जेजू तुझी उतरा दोळ्यांचो उजवाड जेजू तुझी उतरा जिणेचो विस्वास जेजू तुझी उतरा जेसून म्हटलें सगळीं तुमी कश्ट करतात आनी अजाच्या बाराकाल आसात ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलों. कम टू मी ऑल यू हू लेबर एंड आर बर्डन लेबर एंड बर्डन. कश्ट आनी भार. ग्रीक भाशेन कश्ट ह्या उतराक म्हणटा कोपियाव, म्हटल्यार जी कोण कश्टवतात, कश्टोवन थोकल्यांत काबार जाल्यांत आनीक जायना सोसूंक आनीक शक्ती ना आनीक बोड ना कुडींत सारकी थोकल्यांत ओसोक जाल्यांत. One who is laboring to the point of exhaustion आनी उबी पासून रावूंक सोकोत ना, बोड ना, असल्या कश्टवतेल्यांक जेजू आपणा सरशी आपयता. भार, बर्डन. ग्रीक भाशेन म्हणटात फोर्तिसो, म्हटल्यार जाय तो तेंप जालो वो भार घेवन आसात, जाय तो तेंप जालो तशींच आसात भार घेवन. वर्सां आयलीं, वर्सां सरून गेलीं, खाना वयलो भार तसोच आसा, उणोय जावंक ना, सुबेसूय जावंक ना, पूण तसोच आसा, भारान चेपल्यांत. One who is carrying a burden for a long time. जायतीं वर्सां जालीं तो भार आसा. तांकां सगल्यांक जेजूचें आमंत्रण, कम टू मी, म्हजेशी येयात. जेजू आपणा सरशी आपोवन कितें म्हणटा? जेजू म्हणटा हांव तुमकां समाधान करतलों.
हांव तुमकां समाधान करतलों. सगल्यांक न्हय जाल्यार आमकां थोड्यांक तरी जेजू आपणा सोरशीं आपयता. आमी सगलीं थोकूंक ना जायत, आमी सगलीं कश्टांव ना जायत, भार घेवन ना जायत, पूण थोड्यांक तरी कश्टावतेल्यांक भार घेवन आसलेल्यांक जेजू आपणा सोरशीं आपयता. खरें म्हटल्यार आमी थकल्यांव, आमकां पुरो जाला आमचो वावर करून. आमचेर भार आसा रिणाचो, आमच्या जिविताचे प्रश्न, कितल्योच आमच्यो आडकोडी, कितले आमचे दूख. आमच्या जेजूक हक्क आसा आपणा सोरशीं आमकां आपोवंक. कश्टावतात भारान चेपल्यान तांकां आपोवंक आपणा सोरशीं जेजूक हक्क आसा. कित्याक हो आमचो जेजूय जाय तो कश्टावलो. कश्ट म्हटल्यार कितें तें ताका बेस बरें सजमता. कश्टांचो अनुभव ताका आसा. सगल्यान पयलीं सगल्यान व्हडले कश्ट ताणें सोंसलेले आसात. सगल्यान व्हडल्या कश्टांक ताणें फुडो केल्लो आसा. आनी त्या पासत जेजू सगल्या कश्टावतेल्यांक भारान चेपलेल्यांक आपणा सोरशीं आपयता. ओत्मीक वाटेन आनी कुडी वाटेनूय कांय जाणां आमी खूब थकल्यांव. कुडींत वाटेन आमी थकल्यांव, जायतो वावर करता, वावर करून जोत्ता मोत्ता, दीसभर वावर कोत्ता. तोच वावर करचोच पडटा, नाजाल्यार पोटाचें जायना. परदेसांत कितलींच आमची बाबा भयणां कितलोच वेळ वावर करतात. वावर करिना जाल्यार, कश्ट करिना जाल्यार जिवितांत कांय फुडें वचचें ना. कश्टा विरयत मुकूट ना अशें म्हणटात न्हय. जेजूकूय तो फावो जावंक ना. पूण कश्टांक फुडो करूंक जाता फकत जेजूच्या आदारान. कश्ट करूंक बोड मेळटा, शक्ती मेळटा ह्या जेजूच्या आदारान. ताचेशी येवुया. भार आसा आमचो, चिंतनाचो भार. रातची घडये झेम पडना, न्हिदूच पडना, परतून परतून मनांत येता. कितलीं वखदां घेतात, कितलीं वखदां केलीं, न्हिदेच्यो गुडयो घेवन न्हिदचें पडटा थोड्यांक. भार बगर बगर तीच चिंतना सोतायतात, तेच मनांत येता. जेजू म्हणटा आपणा सोरशीं यो, हांव तुमकां समाधान करतलों. आनी फुडें जेजू म्हणटा म्हजें जू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात. जू फुडें वचूंक, शेत कोसूंक 2 बैल जाय पडटा. एकल्याच्यान जायना. तुज्यानूय आनी म्हज्यानूय जिवितांत आयलेले कश्ट, जिविताचो भार एकल्याच्यान फुडें व्हरूंक जावचो ना. आमकां सांगाती जाय, बऱ्यांतलो बरो सांगाती. आमचें जू कश्टाचें, भारान चेपलेलें फुडें व्हरूंक ह्या साक्रामेंतान हाजीर आसलेलो जेजूस आमचें बोड, आमचो आदार.
जिवितांतलें वादोळ मारता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. जिविताचें व्हडें हालता दोलता तेन्ना जेजू म्हज्या आदाराक पाव. गायन गावून ही आमची भावना, आदाराची भावना आमच्या जेजूक आमी उक्ती करुया. जिवितांतले वादोळ मारता तेन्ना तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. दुर्यान व्हडें हालता दोलता तशेंच संवसार म्हाका लोयता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. जेन्ना कश्ट म्हजेर येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. कोण म्हजेर लढाई मांडटा आनी म्हजी शक्ती देंवता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार गुन्यांव पडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. म्हजें प्रोय निर्फळ जाता म्हजें इश्टीण म्हाका सोडटा तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. म्हज्या माथ्यार पिराय येता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव. म्हजें जिवीत एक बार जाता तोडून शक्ती कमी जाता तेन्ना म्हज्या आदाराक पाव.
ह्या वेळार कायमची मागणी आमच्या जेजू मुखार आमी दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक म्हणुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मागुया. आमच्या धर्माच्या फुडाऱ्या पासत, आमच्या पाप साहेबा पासत पाप साहेब फ्रांसीस, आमच्या बिस्पा पासत बिस्प फिलिप नेरी, सगल्या पाद्री पासत, मोठवाशी भयणी भयणी आनी भावां पासत, ह्या पिडेच्या मरणाच्या भिरांतीच्या काळांत आपले परजेक आपल्या मागण्याचो सहकार आनी आदार दिवंक, आपल्या मागण्या वरवीं आपल्या बऱ्या उतरां वरवीं गोठाय आनी बोड जावंक आनी धर्माच्या फुडाऱ्यांकूय आमच्या राख आनी सांबाळ म्हणून जेजू लागीं मागुया. जबाब मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मरून गेलेल्या काय आमच्या बिस्पा पासत, तशें पाद्री पासत, माद्र भयणां पासत देवान तांकां सर्गेच्या राजान शासनाचो इनाम फावो करो म्हणून जेजू लागीं मागुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक मागुया. राष्ट्रीक आनी आंतरराष्ट्रीक मोडार आसलेल्या सगल्या राजकीय फुडाऱ्या पासत एका देशान दुसऱ्या देशाक, एका देशाच्या फुडाऱ्यान वडिलांन दुसऱ्या देशाच्या फुडाऱ्यांक आनी वडिलांक बरें उतर दिवंक, आमच्या देशाचो फुडारूय बरो जावंक, आमचो गोंयचो फुडार बरो जावंक, बरें काडीस आनी मन आमच्या सरकारी मनशांक जेजू लागीं मागुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक मागुया. पिडेंत कश्टांतल्या भाव भयणी पासत, कोरोना व्हायरस पिडेंत हॉस्पिटलांत हे पिडेक लागून ऑक्सिजनाचेर आसात, ICUन आसात, वेंटिलेटराचेर आसात, थोडीं जाणां घरांत आसात, क्वॉरंटीन सेंटर्स आसात, थंय कश्टावतात. हे आमच्या सगल्या बाबा भयणीक जेजून पेकोणी फावो करूंक मागुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक मागुया. पिडेवंताची सेवा करतल्या दोतोर नर्सी पासत, बऱ्या काळजा मनाच्या आनी फुडाऱ्यां पासत व्हडमोगान अपुरबायेन आपली जबाबदारी ताणें पाडूंक आनी जाता तितल्यांचोय देवान दिलेले जाणवाय वरवीं ताणें जीव राखूंक आनी सांबाळूंक बरें काडीजांनी मन तांकां मागतना तांचोय जीव राख आनी सांबाळ म्हणून जेजू लागीं मागुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक मागुया. सोंपलेल्या सगल्या आमच्या भाव भयणी पासत हे पिडे वरवीं जायतीं आमची घरचीं मरून गेलीं, जायतीं आमची वळखीचीं इश्ट मित्रां आमची शेजारी मरून गेलीं, अकस्मात बरीं आसलीं नाच जालीं. ह्या सगल्या आमच्या मेलेल्या भाव भयणींक शासनाचें सूख जेजू लागीं मागुया. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक मागुया.
मरण जावन घरांत दूख करतात, दुखा बरीत आसात, असल्या दुखांत आपले दीस काडटेल्यांक जेजून बुजवण फावो करूंक, जेजू तांचो सांगाती जावंक, जेजू सांगाती तांचे बरोबर आसा म्हणून तीय वळखूंक पावूंक तांकां ओत्मीक घोटाय आनी बोड जेजू लागींच मागुया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मागुया. परदेसांत आसलेल्या आमच्या भाव भयणी पासत देवान तांच्या कश्टांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं, सिर्वीस नासलेल्यांक सिर्वीस फावो जावंक आनी बेता थंय ह्या आमच्या भाव भयणीक देवान राखूं आनी सांबाळूं म्हणून जेजू लागीं मागुया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक मागुया. सगल्या आमच्या फिरगोसकारां पासत पवित्रित्वेच्या फिरगोसकारां जीं भायल्या परदेसांत गांवांत आसात, जीं गोंयांत आसात, आमच्या गांवांत रावतात, वो गांवा भायर रावतात, सगल्यांक कुडी आत्म्याची भलायकी आनी अदीक करून हे कोरोना व्हायरस पिडेंतली राख आनी सांबाळ म्हणून जेजू लागीं मागुया. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक थोडो वेळ ओगी रावून आमची खासगी मागणी जेजू मुखार आमी हाडुया. फाल्यांच्या दिसाक आमच्या आस्काऱ्या भोव पवित्र त्रित्वेची दोबाचीक परब. हे परबे वरवीं आमचे फिरगर्जेंत जायते बरेपण येवूं, आमचे फिरगर्जेंत एकवट मोग, विस्वास, शांती वाडूं. हे परबे वरवीं एकाच देवाक, त्रिएक देवाक सदांच आमी दिनवाशी जावूं. हे परबे वरवीं जायते आशिर्वाद दरेके फामिलींत मेळूं. हे परबे वरवीं जायते बरेपण आमच्या गांवांत आनी आख्ख्या मनीसकुळाक फावो जावूं. असलींच चिंतना, भावना आनी मागणी एक करून ह्या वेळार आमच्या जेजून आमकां शिकयलां ते मागणे आमी करुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवूं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशीच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आनी ह्या वेळार तयार जावुया आमच्या जेजूचो आशिर्वाद घेवंक. आनी तयारी जाताना आमी गायन गावुया. संस्कारावितल्या व्हरत्या
मोगाच्या पवित्र आत्म्या संस्कार कावतेपणान मान दिवया सासना सासना प्रार्थूया देवा एका वचपाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मोरनांचो उगडास घडोवन दवरलाय तर तुज्या मासा रोगताच्या पवित्र गुटाची भोक्ती करूंक आनी वरवीं तामन आसतना तुजे सरवणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कोर तूं चोची येता आनी रजवट चलयताय सासनांच्या सासना Pavambrino, o आशीर्वाद आमचेर जण एकल्याचेर मागुया. o आशीर्वाद आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या घरांत पिडेस्त आसात तांचेर o आशीर्वाद हॉस्पिटलांत पिडेक लागून कश्टवतल्यांचेर तांची सेवा करूंक दोतोर नर्सी आनी हेर बऱ्या मनांचे वावुरतात तांचेर हो आशीर्वाद आपली घरची मोरून गेल्यांत म्हणून दुकांत उलासतात तांचेर हो आशीर्वाद भायल्या परदेसांत असलेले आमच्या दोर एका फिरगोसकारांचेर आनी हेरूय भावां भयणांचेर असल्या मनान हो जेजूचो आशीर्वाद आमी भोक्तीपणी घेवया.